सेक्रेटरी आसा हनुमंत बोरकार तो सामको धडधडीत सांगता कितें जर ताका विचारता आपल्याला कोण काय करपाक शकना. आपूण मावीन गुदीन आलो मनीस मावीन गुदिनाक आपूण कितें काडला हप्तो पावयता म्हणून हे मावीन गुदीन पंचायत मंत्र्यान नोट करचें आनी जात तितले बेगीन ताका ते सेक्रेटरीची हांगची उचलबांगडी करची. आणि वयले ताका लेटर सुद्धा दिवन वो इतल्या विलेजर्सांक इग्नोर करता म्हटल्यार कसलो सरपंच वो हुकुमशाहीचो सरपंच जालो न्हू. कित्याक जाय ही पंचायत सपोज इतल्या लोकांचे तर आयकना इतले डिमांड्स जाल्यार कित्याक जाय ही पंचायतूच नाका न्हू. आमकां जे पयलीं लोक कशें करताले पोर्तुगीज टायमार एक मनीस रावतालो ते झाडा पोंदाक पंचायत घेता तशीच आतां आमकां घेवची पडली. आतां ही आनीक 15 दीस फुडें गेले म्हणजे इशू आतां वाडत वयतले आमचे. आनी केन्ना करपाचे आमी हे मेगा प्रोजेक्टाचे इशू केन्ना मांडपाचे. इतली गार्बेज आतां आमच्या गांवांत थंयसर पडलेली आसा ते हँडल जायना तेंचे कडेन केन्ना इशू मांडपाचे. लोकांक हांगा उदक सारकें येना. हांगासर तेंची तो इलिगल घरां म्हणटा तो 14 घरां वयता थंय लोकांची. तेका सांगलें आमी ते लायसन रिवोक कर म्हणून अजून तेणें लायसन रिवोक केल्लें ना. ते केन्ना आमी इशू मांडपाचे हे तेका खबर आसा. आयज व्हडलो प्रकरण जावपाचो आसा म्हणून तेणें आयडीएन तो वयर गेलो ओगी चोर कसो. हांवें दोन उतरां तेका थिंगा वयर वचून उलयलें बरे भाशेन तेका सांगलें तुका चिंबलान कोणें तरी हात लायला कोणें तुजेर थापट मारला वो बायलांनी तुका कितें केलां तूं बरे भाशेन सकयल यो आनी आमकां उलय आमी तुका कांयच म्हणना म्हूण. तरी तो हो सरपंच आमकां आयकना जाल्यार आमी हे बायलांनी कितें करपाची. फुडें कामाक हिंगा येवन सरपंचान म्हणून हिंगा कशी करपाचें फकत इंदिरा नजर घरां नार करपाची सायन्य मारपाची तेका रसीद दिवपाची तेंचीच कामां हे करून जाता. आनी आमची जायना जाल्यार लोकांच्या घरांनी कित्याक भोंवताले वोटींग करपाक आनी आमकां हिंगा कित्याक आपण हाडटा आमच्या तोंडांनी उतरां भायर काडपाक. तेका बरी दिसता तें आयकोपाक तेका रुशीक लागता. आतां जेवण लोक तेका रुशीक लागतलें हे उतरान तेका टेन्शन बी कांय ना. तुकाराम कुंकटकर चिंबल म्हणजे संस्थेचो सेक्रेटरी. खरें म्हणल्यार हो इशू आयज इतलो ल्हान इतलो व्हडलो इशू जावपाची गरज नासली. फक्त हो जाणून बुजून सरपंचान जो इशू क्रिएट केल्लो आसा हितून सगळ्यांचो टायम वेस्ट जाल्लो आसा. सगळ्यांचे आयज त्रास जातले ताका फक्त आमचो एकलो जबाबदार आहा तो सरपंच संदेश शिरोडकर. ताका खबर आसली ही ग्रामसभेक लोक जायतो येतलो म्हणून आनी हांवें ताका स्वता एज अ NGO मार्फत शुक्रारा दीस सकाळी 11:30 कशी ताका ईमेल केल्ली बाबा जेन्ना उद्या आमची मिटींग जाता ती जवळ जवळ 8-9 म्हयन्यांनी जाता जायते इशू पेंडींग आनी जायतो लोक अटेंड करपाचो आसा. सो तेन्ना ही मिटींग तूं कशी नॉर्मली भायर घेतालो तशीच घे. खरें म्हणल्यार आमचें ऑलरेडी हिंगा पयलींचे ग्रामसभेनी 2-3 आमी ठराव मांडलेलो आसा की आमची जी ग्रामसभा आहा पळय न्ही ती सदांच भायर घेवची म्हणून. पूण जाता कितें पावसान आमकां लिमिटेशन येता की पावसान भायर घेवंक मेळना म्हणून आमी ती पावसान वयर घेता. आनी खंयचेय आमचो ग्रामसभेचो रिकॉर्ड काडून पळयत न्हू जितले लोक भितर हॉलान आसता न्हू तितले लोक भायर आसता कॉरिडोरान नाल्यार थोडे लोक हिंगा सकयल आसता नाल्यार वयता. म्हणून आमी म्हटलें ठीक आहे पावसान जर आमचे कडेन ऑप्शन ना जिमान तूं भायरूच घे. आनी आतां म्हाका असं 2-3 वर्सां आतां सरपंच जाल्याक आमी असली आमची ऑर्डिनरी ग्रामसभा भायरूच घेताली. आतां हीच ग्रामसभा ताका अचानक इतले गरमेन घेवची कितें ताका सामकें पाजलें. तेवूय ताका सांगून एडवान्स इंटिमेशन दिल्लें बाबा तूं भायर घे म्हणून. आनी हें तेजी आतां हांव नका तेणी चूक केला काय जाणून बुजून केला म्हाका जाल्यार दिसता सगळे लोक सांगता हें तेणी जाणून बुजून केला. आतां ताका कारणां थोडी सांगलाच आसली आमच्या रेगनान बायन कितें कारणां ती. जायते जाण म्हणटा तेणी बॅगां घेतलेली आहा तितून सेक्रेटरी सामील आहा म्हणून. इतलें जावन हांवें ताका कितें इतले लोक येयल्ले आसा न्हू जो जालें तें जालें म्हटलें आमी आतां कितें सकयल घेवया सगळे कुलचे काडपाक या तुका शिफ्ट करपाक आमी लोक सपोर्ट तेंका करता सकयल घेवया बरे भाशेन आनी कंटिन्यू करया. तो तरी रेडी ना. अरे आमी जेन्ना ग्रामसभा लोकांची न्हू लोक येयला ते तुका सांगता ना म्हणटा हिंगाच घेवया. मागीर ताका दुसऱ्यान सांगलें जर तुका तूं हिंगाच घेवपाचीच ना आनी तूं म्हणटा मागीर घेता जाल्यार तूं म्हणलें ही आयची ग्रामसभा कॅन्सल कर आनी फुडल्या आयतारा घे. सकाळीं 2 काय 3 वरां तेणी तेन्ना आपूण हेडा ना घेवंकूच शकना आपूण एप्रिलान घेता म्हणूंक लागलो. आनी मागीर सगळ्या लोकांनी जेन्ना वयर येयले दबाव हाडलो तेन्ना मागीर म्हणून 29 तारीख घेता. मागीर तो म्हणूंक लागलो आपूण फुडल्या आयतारा घेता. पूण मागीर लोकांचें मातशें लिमिटेशन जालें कित्याक म्हाका दिसता हे जे आमचे आतां 2 ग्रामसभा पेंडींग आहा सिन्स फ्रॉम द ऑक्टोबर तेवूय तेणी घेवना. ते घेवचे म्हणून ताका BDOन 22 फेब्रुवारीक ऑर्डर काडली. आतां BDO म्हणल्यार BJPचोच गव्हर्मेंट न्हू. समजा तेजे पार्टीनूच स्वताचे पार्टीन ऑर्डर काडली ताका बाबा ही ग्रामसभा लोकांची घे तूं 22 तारीख. पूण ह्या मनशान संजय शिरोडकरान आपले पार्टीचो सुद्दां कितें ऑर्डर आहा ती फॉलो करिना. कितलो मुड्डर आनी कितलो सामको हरामी कसो वागता तो.
पूण तेन्ना मागीर नाइलाजान सांगचें म्हणटा आनी आमच्या लोकांक चड करून ही बायलां लोकांक मोर्चा घेवन पंचायतीर येवचो पडलो कित्या खातीर बाबा ग्रामसभा घे म्हणून ती वर्षी कायद्यान हिणी घेवंकूच जाय ह्या नालायकान सरपंचान असली कामां असली परिस्थिती हो लोकांचेर हाडटा आनी आयज पळय तिणें परिस्थिती हाडला इतली 3 पुलीस म्हाका दिसता पुलिसांकूय ती चुकीची मेसेज गेला आसतली ते हांव पुलिसांकूय सांगता हें जें सिच्युएशन तयार केलां हें सरपंच आमचो सरपंच शिरोडकर ह्यांनी परिस्थिती तयार केल्ली आसा जाणून बुजून ही केल्ली आसा आनी घडये घडये पुलिसांक कितें करा आमी रेडी आहा आमी बरे भाशेन मांडटा इशू न्हू उलयता न्हू भायर येता गेल्यार पुलिसांचो एक सुद्दां येवपाची हिंगा गरज ना तांकांय जायतीं कामां आसता पूण हो सरपंच मुद्दम हें सिच्युएशन तयार करता आनी हांव मागता तुमच्या मार्फत हेजो कोण पळय गॉडफादर आनी कोण बॉस आहा न्हू ताका बाबा हेका सांबाळा आनी थोडे जाण म्हणटा ताका खंय भावी आमदार आतां फुडें ताका आमदार करपाचो आहा लोक ताका रावला फुडल्या कसो दारांनी येता आनी ताका पळय कशें आन्सरां मेळटलीं ती लोकांक तो फेस करिना आनी आयज तिणें एक उदाहरण प्रस्तूत केल्लें आसा लोकांचो कितलो भंय आहा तो ताका अरे तुजे आमी वोटर मरे आनी आमचे कडेन बरे भाशेन मागले मरे चूक जाली सोडून दी भायर घेवया कितली एडामेंट म्हणून केली ती पळय आनी कितलो आतां लोकांक त्रास सोंसचे पडले ते पूण एनीवे आतां शेवटी आतां 29 तारीख ग्रामसभा आसा हो फुडलो आयतार सोडून दुसरो आयतारा तेन्ना हांव तुमच्या मार्फत सगळ्या चिंबोलच्या आमच्या गांवच्या लोकां कडेन मागता जे वोटर आहा तुमी मातशे कशे तरी टायम काडून हे मिटिंगेक येवचे 29 तारीख आनी आमी बरे भाशेन आमचे इश्यू सामके व्हडले सिरियस पेंडींग आहा ते आमी बरे भाशेन मांडून ठराव घेवचो देव बरें करूं